सो गायज पळय हांगा गाडयेचो कांटो खंय पावलो तो आनी आतां हांव गेल्लें मार्केटान आनी येतना विसरलें पेट्रोल घालपाक. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज एक कांड जाल्लो आसा म्हाजे कडेन. अयांशाक सकाळीं स्कुलान पावपाक गेलें गडबडीन आनी पर्सीन हांवें चावी घेतली घराची आनी म्हाजे कितें डॉक्युमेंट्स आशिल्ले ते म्हाका व्हरपा आशिल्ले खंय तरी. सो अयांशाक स्कुलान पायतलें आनी म्हणलें भायले भायर वयतलें आनी घरा कडेन आयज कोण ना आनी लॉक केल्लें आसा, प्रेस लॉक आसा आनी चावयो सगळ्यो भितर उरल्या आनी म्हाजी चावी भितर उरल्या. आनी मागीर अयांशाक स्कुलान पायलें आनी हांव पर्स सोदतां गाडयेन, पळयत जाल्यार पर्स ना. पर्स उरल्या भितर. आतां पळयता कितें ऑप्शन मेळटा जाल्यार, नाजाल्यार उरलें भायरूच, नाजाल्यार लॉक फोडचें पडटलें आनी कांयच ऑप्शन ना. सगळ्यो चावयो कोणा कडेन आशिल्ल्यो तितल्यो चावयो घरान आसा भितर, कोणूच चावी घेवन वचना आयज. सो त्या बोवाळान कितें जालें, खंय वचपा आशिल्लें, पयशेय ना कांय ना, पयशेय घेवन वचना, पयशे उरले पर्सीन आनी गेलें. आतां म्हणलें जीपे करतलें आनी येतना पेट्रोल घालून येतलें गाडयेक, तेवूय विसरलें. गाडयेचो कांटो सामको डावन पावला. आतां पळोवया आतां कितें फुडें अयांशा काडपाचो आसा. सो पयलीं फाटल्यान वचोन पळयता, चुकोन एकांतलें दार जर उक्तें आसलें, खिळी जर कोण घालपाक विसरलो जाल्यार म्हाका ओके. दार जें आसा बंद आसा. आतां पळयता, चावी न्हू खाटीर दवरल्या हांवें. खाटीर म्हटल्यार पर्सीन घातलेली आनी चावी म्हटल्यार येतना पर्स घेवन येतलें म्हटल्यार आतां पिशवी आशिल्ल्यो म्हाजे कडेन दोन डॉक्युमेंट्साच्यो, त्यो घेतल्या आनी अयांशाचें स्कूल बॅग घेतलें आनी पर्स घेवपाक विसरलें. पर्स म्हाजी चड करून हांगा आसपाक जाय, बेडरुमान आसपाक जाय, बेडार. आनी जर चुकोन एकांतलें म्हाका विंडो ओपन आसा सो दिसता, आतां खबर ना सारकें लॉक आसा काय ना तें जर ओपन जालें जाल्यार म्हाका काडपाक मेळटली, नाजाल्यार फोडचें पडटलें. पळया माकोड कसो चील करता तो बसोन, कसो न्हिदला पळया झाडार, सामको ताणोन न्हिदला. सो गायज हें पळय आमचें जनेल. ओके फायन. सो गायज चावी मेळपाची शक्यता 95% आसा. आतां 5% सांगूंक शकता. पर्स बीन सकयल पडत जाल्यार शेणलें म्हणपाचें. आतां पर्स काडटना सारकी काडूं जाय. आतां दाणो सोदता खंय तरी, पळोवया न्हेबराक सांगलें मातसो एक लांबसो दाणो हाड म्हणून, कित्याक सामकी एजीर आसा, सामकी बेडाचेर सामकी एज आसा पळय, थंय आसा पर्स. आतां पर्सीन घातल्या ती म्हाका याद आसा चावी. देखो कितनी मेहनत कर रही है, पसीना बह रहा है. मम्मा पाय आनी पर्सीन हांवें चावी बीन घालून दवरल्या. मेळ्ळी पर्स मेळ्ळी. आतां चावी पळोवया, घातलेली याद आसा म्हाका चावी पर्सीन. हरशीं आमगे ते जनेल बंदूच आसता. ओके फायनली चावी मेळ्ळी. फाइनली उसको चोरी करने के लिए चावी मिल गई. ना याची थंडी खोकली येता न्हू, बंद करू. न्हिदल्या म्हणटकीर मागीर एके फावटी खोकली येता न्हू. सो हांव ते जनेल ओपन करता. ते आयज चुकोन कशें तरी देवाच्या कृपेन चालू उरलें आनी लास्ट फायनली चावी मेळ्ळी म्हाका. ही चावी आसा न्हू, ती काय म्हाज्या गाडयेची चावी आसा आनी हे चावयेकूय बीन गाडयेची चावी आसा. सो हांव ही चावी घेवन गेलें. हिका दाराची चावी ना आनी हिका दाराची चावी आसा. सो ही उरली म्हाजी रुमान भितर पर्सीन. सो फायनली सुटकेचा श्वास सोडलो हांवें आनी पावलें एकदाचे भितर. आतां म्हटलें लॉक फोडचें पडटा दिसता. आनी चावी कितें जाली, सकाळीं कोणेच चावी व्हरोना आयज. आनी तें न्हू प्रेस लॉक केन्नाच यूज करूं नाका लायफान. केन्ना प्रेस लॉक यूज करूं, तुमकां जर यादी बीन उरना न्हू, प्रेस लॉक केलें म्हणटकीर कितें जाता, चावी एक फावटी भितर उरता, याद उरना. प्रेस केली गेली. आनी हे लॉक मॅन्युअल जें आसा तें मॅन्युअल केलें म्हणटा हातीन चावी कशी तरी येतात न्हू.
कशी तरी उरता एकट्या कडेन तरी भायर उरपा जाय. ह्यो आमगेल्यो सगळ्योच चावयो कोणाच कडेन ना. सगळ्यांक फोन करून विचारलें कोणाच कडेन नाशिल्ली. घरा कडेन उरल्यो सगळ्यांच्यो चावयो आयज. आनी हांव हरशीं व्हरतालें ती चावी व्हरता. आयज ती दुसरी चावी घेवन गेलें हांव. आतां म्हणलें येतलें आनी म्हाजे फाटल्यान नणन गेल्ली. सो तें म्हाका कॉल करून सुद्दां विचारलेलें तुजे कडेन चावी आसा मुगो. हांवें म्हणलें हय आसा म्हाजे कडेन चावी. आनी हेंच्याक स्कुलान पायलें आनी मागीर हांव गेलें म्हाड्डोळा वचपाक. सो म्हाड्डोळा वयतना वाटेर म्हाका याद जाली. आतां म्हणलें चावी पर्स घेतलें काय हांवें. पर्स ना खानाक लायिल्ली. सो रावलें खंय तरी वाटेर आनी पयलें गाडयेन पयत जाल्यार पर्सूच ना. पर्सूच हाडूं ना आनी पयशे सुद्दां 10 रुपया सुद्दां व्हरों नाशिल्ले. सो ह्या लोकां बद्दल सांगता सांगता म्हाका आनी एक याद जाली. हेंच्यान सुद्दां म्हाका एकदां अशेंच भितर घातलें रुमान बेडरुमान हांव लॉक जाल्लें भितर. आनी तो बीन 1.5 वर्सां बीन आसतलो. हें मे बी 1.5 वर्साचोच आसतलो कित्याक चलतालो तो मातसो मातसो. आनी तेन्ना हांव आनी अयेश दोगांच आसतालीं घरान. सो हांव कितें करतालें दोनी दार बंद करतालें भितरल्यान खिळी घालतालें. सो मेन डोर बंद नाशिल्लो आनी फाटलोय बीन बंद नाशिल्लो आनी हांव भितर कितें तरी उस्तितालें. सो अयेश कितें करतालें येतालो आनी सगळें रुमान उस्तितालो म्हणून हेका हांव हॉलान खेळपाक दवरलो. आनी हांवें मातशें 5 मिनटां खातीर व्हडलें न्हू आनी हांव भितर कितें तरी उस्तुपा लागून भितरल्यान हांवें खिळी घातली. सो दार सारकें प्रेस जाल्लें न्हू. हेणें कितें केलें हो येयलो दिसता आनी वटेच्यान खिळी घातली म्हाका भितर भायल्यान बेडरुमाक. सो हांव दार मागीर म्हाजें काम जालें म्हणल्यार दार काडटा. हांव दार येत ना. मागीर हेंचें कांय कशें कशें सांगलें. सो तेका तितलें कळनाशिल्लें तेन्ना बाबा दार काड आनी हांव सामकें भिलें आनी म्हाका घाम. आतां म्हणल्यार कशें काडटली कशी कित्याक हो भितर हॉलान आसा आनी हांव बेडरुमान आसा आनी सगळीं दारां बंद. सो फायनली हेका सांगलें बाबा अशेंच खिळी मातशी हें कर दुकोल म्हणटा तेणें कशी तरी ती दुकोल्ली आसतली आनी मातशी लागलेली. तेका तितलें व्हडलें कळनाशिल्लें न्हू. सो तेणें मातशी ती अशी घातली. सो काडली तेणें फायनली आनी येयलें हांव. सो तेन्नाचें हांव केन्ना चुकोन सुद्दां दारां बंद करिना अशें. आनी आतां जाल्यार कानाक पिवळ घालता सामको असो. चावी घेयनासतना खंयच वयचें ना. चावी पयली मेन इम्पॉर्टंट. सो गायज आयज न्हू आमगेर केला छोले. सो छोले रेसिपी न्हू हांवें काडली. तिका सांगलें मायन गेलें हांवें करूं ना. आनी ती इतली बेस्ट करता न्हू इतली टेस्टी जाता छोले सामको चाटून खावपाचो इतलो. सो तिका हांवें काल सांगलेलें म्हाका सगळो फूल व्हिडिओ काडपाक जाय म्हणून कांयच करूं नाका हांव उठचे पयलीं. आनी आयज हरशीं हांव 5 उठ्ठालें आनी आमी पयलीं वॉकिंगेक वयतालीं. सो आयज ती छोले करपाचो म्हणून ती आयज वचोना आनी ती हांव न्हिदोनूच उरलें आनी 5:45 जागे जालें. सो 5:45 पयत जाल्यार ही रावलें म्हाका सगळें करपाचें बेगीन मागीर गेलें तें फटाफट तिणें मागीर तें कुकरान घातलें आनी तें कितें कितें तें सामान तें घातलें. सो हांव तुमकां सांगता कितें कितें घातलां तें ऑन द स्पॉट जालें न्हू तरी हांवें व्हिडिओ काडला तसो. सगळे इंग्रेडियंट्स हांव तुमकां सारकें एक्सप्लेन करता कितें कितें घातलां तें. आनी जर कितें खबर ना जाल्यार मागीर डिस्क्रिप्शनान घालता. सो हांगा पळया 5-6 मिरसांगो घेतल्या. आलें आनी लसूण सोलून घेतल्या. आनी 1 किलो काबुली चणे भुगो घातलेले रातचे. आनी हे आमी रातचे तळसून दवरले कित्याक आमकां सकाळ फुडें मातशें गडबड जाता तेका लागून. कांदो आनी टोमॅटो तळसून घेतलेलो पयलींच. सो 7-8 कांदे शिनून घेतलेले. आनी हितून कांदो आनी टोमॅटो न्हू आमी भाजून घेतला. इतले सगळे यूज करूं ना. तितूंतले इल्लेशे काडून दवरलेले भाजयेक लागून. सो वांगडा तितून तळसून काडलेले कांदो आनी टोमॅटो. सो कांदो पयलीं तळशिलो आनी मागीर तितून टोमॅटो घातलो. टोमॅटो आमी घातलेले 7-8 सुमार. जितलो टोमॅटो आनी कांदो घालता न्हू तितलो टेस्ट बरो येता छोलेक. सामको गोल्डन ब्रावन जायसर हे तळसून घेवपाचो कांदो आनी मागीर टोमॅटो घालपाचो आनी टोमॅटो बीन बरो तळसून घेवपा तितून. हे पळया काय बरें सामकी फूल ग्रेवी जाल्ली आसा. आनी आतां हे सकाळीं आमी दुसरे दिसा उठोन मागीर चणे एक वाटी कुकरार लायले आनी एक वाटी हांगा मिरसांग आनी सोय जी आसा एक्स्ट्रा घातले हितून जे तुमकां पयलीं दाखयले तितून वाटपाक. आलें लसूण आनी कोथमीर आनी सोय आनी हे मिरसांगो कलर येता त्यो 4 घातलेल्यो आनी वाटून घेतले ग्रेवी. आनी आतां ते कांदो आनी टोमॅटो तळशिले तितून घातल्या आनी शिजोवंक दवरलेली. आनी एक वाटी कुकर हो पळय कुकरान छोले सुद्दां चणे आसा ते शिजोवन येयले. सो प्रेस करून पळयले पयलीं शिजल्या काय ना ते.
आणि हांगा ते शिजोंक दवरले तितून घातले 2-3 चमचे हळद, बारीक चमचो आसा आमचो, आणि 4 चमचे गरम मसाला, हो बीन बारीकूच आसा चमचो. हे मातशे पेल्यान न्हू मातशे प्रेस करून घेतले, मातशे जितले तेजो स्वाद तितलो स्वाद बरो येता, जितले ते मेल्ट जाता न्हू तितलो. सो तुमी वांटपा सुद्दां घालपा शकता. आमी वांटपा घालूं नाशिल्लो, तेका मातशे प्रेस करून घेतले. आनी आतां डायरेक्ट ओतपाचे आतां जी ग्रेवी तयार केली न्हू तितून. सो कोथमीर जर तुमकां जाय न्हू जाल्यार वयल्यान सुद्दां तुमी गार्निश करपाक घालपाक शकता. आमी कोथमीर वांटपाकूच घातलेली आनी वयल्यान आनी घालूं नाशिल्ली. हे पळया मीठ घातला आतां आनी मॅगी क्यूब घातले. मॅगी क्यूब ऑप्शनल आसा, तुमकां नाका जाल्यार घालूं नाका, जाय जाल्यार घालपाक शकता. सो आमी एक आनी अर्दो घातलेलो. आनी बरो टेस्ट फ्लेवर सामको वास सुटलेलो बरो टेस्टी सामको. काय हांच्या कांय स्कुलांतल्यान हाडलो आनी आतां सवाय बारा जाली आनी आतां बेगीनूच जेवता. म्हाका सामकी चुरचुरोन भूक लागल्या. कित्याक भूक लागल्या म्हाका? छोले केला म्हणून भूक लागल्या म्हाका. तो हे पळया भाण भर केलां छोले, इतलें व्हडलो तोप येदो. सो लोकांगेर न्हू इतलेशे बारीकशे तोपान इतलेशे करता आनी ती बीन 10 लोक खाता. आनी आमगेर न्हू येदे व्हडल्या तोपान करता आनी ती बीन 4 लोक खाता, 4-5 लोक, व्हडली खायना. आनी आमकां न्हू अशें कितें बरें कितें म्हणटकीर न्हू भरपूर खावपाची संवय. आतां छोले म्हाका आवडटा, आतां छोले खाता पूण इतले न्हू, आतां मातशें कमी केलां खावपाचें. पूण आमकां संवय ती भरपूर करपाची, कमी जावपा जायना. चड जाल्यार आतां कमी जावं जायना. सो आतां हेंच्याक बरयता आनी हांवूय जेवता फटाफट. आनी मागीर म्हाका रेसिपी एक शूट करपाची आसा, ती तुमकां मागीर नेक्स्ट व्लॉगान मेळटली. सो केन्ना कितें फंक्शन आसता न्हू, आमगे चडशी कसली फंक्शनां करीत ना. फर्स्ट हय ती सांगताली म्हाका आतां. फर्स्ट हेंच्याचो बर्थडे इतलो सेलिब्रेट केला तेणी व्हडलो, ना जाल्यार कोणाचेच कांय केन्ना सेलिब्रेटूच करूना खंय. ते बीन आमकां मागीर कितें जाता खबर आसा, कितें फंक्शन बीन आसलें म्हणल्यार कितलें करप क्वॉन्टिटी तें कळना अदमास. सो आमी भरपूर करता, कित्याक कमी जावं जायना. लोकांक अशें कमी पडलें कमी केल्लें अशें जावं जायना. सो करतनाच भरपूर करप. सो येता आमगेलें ट्रेडिशन चालू आसा आतां. सगळ्याक कितें करता पळय तें भरपूर करता. मागीर दुसरे दिसा पूण वडयना, केन्नाच केलें म्हणून उरलेलें न्हू खाता दुसरे दिसा, पूण केन्नाच कितें वडयना. सो हें आतां छोले उरतले अशें दिसता म्हाका. हें रातचें रोखडेंच काबार जातलें. आतां सद्या तर हांव आसा, अयंश आसा, दोगां जाण खातलीं आमी. मागीर अयंशाचो चाचू येतलो, 3 जाणां. सो मागीर सांजची सगळीं जाणां आसतलीं जेवपाक. सो ऑलमोस्ट काबार जातले. थोडेशे उरतले ते फाल्यां मागीर चपाती नाल्यार कितें करतली तेजे वांगडा खावपाक मेळटलें. पळया आयज लंच कितें कितें आसा आमगेलें. शीत, छोले आनी भेंड्याची भाजी. ही म्हाजी फेवरेट सामकी भेंड्याची भाजी. ही तिणेंच केली, हांवें कांय करूं ना आयज.